ही मिटींग कालचे मिटिंगेचो फोटो. ह्या मिटिंगेन काही लोक आशिल्ले जे जावन आशिल्ले फोंडेचे आतांचे कावन्सिलर्स. हातून आशिल्ली बाय प्रिया च्यारी एक्स ZP, बाब राजीव कोवळेकर, मंगेश कुंडयकर जो MGPचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा, आनी बाय गीताली थलवलेकर कावन्सिलर सद्याचे फोंडे म्युनिसिपल कावन्सिलर. आता ती थंय आसली म्हणून कितें जालें की ज्या दिसाच्यान बाब केतनान आपलो प्रचार सुरू केला त्या दिसाच्यान ही मनशां बाब केतना बरोबर आसात. तर एका सायडीन BJPच्या कॅन्डिडेटा खातीर ही मिटींग, दुसऱ्या सायडीन प्रचार काँग्रेसीचो. हे जावपाक शकता काय कितें? आज काँग्रेस पार्टी हॅज बीन टोटली कॉम्प्रमाइज. ह्या कॅन्डिडेटाच्या कॅन्डिडेचरान ही टोटली कॉम्प्रमाइज जाल्ली आसा. खंय तरी ह्या सरकाराचो भाग, BJPचो एक जो भाग आनी BJPतले काही लोक ताका निवडून हाडपा खातीर काम करतात. आनी जेन्ना ते काम करतात हाचो अर्थ व्हेरी क्लियर आसा. फाल्यां निवडून आयलो जाल्यार तो काँग्रेसीचो कमी आनी भाजपाचो चड आसतलो. आनी हांव फोंडेकारांक सांगपाक सोदतां की तुमच्या मुखार आज एकूच क्लियर चॉयस आसा आनी तो आसा आम आदमी पार्टीचो. देव बरें करूं.